नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. सुरवेक पळयात आयच्यो मुखेल खबरो. हिता खातीर साबार निर्णय घेतल्यात प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी. उत्तराखंडात जनसभेक केले संबोधित. फाटल्या 25 वर्सात आपणे 1200 प्रकल्प पुराय केल्यात. भाजपा उमेदवार श्रीपाद नायक ताळगांवा मतदारांकडेन सादलो संवाद. शेतकऱ्यांक फटीचें आश्वासन दिवन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सत्तेर आयले, काँग्रेस पक्षाचो आरोप. पुराय देशासयत गोंयांतूय मनयलो ईद उल फित्र. मुस्लीम भावंडांनी नमाज अदा करून एकामेकांक दिली परबी. आणि आयपीएलात आयज मुंबय इंडियन्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू मदीं जातलो खेळ. आता खबरो विस्तारान. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज उत्तराखंडांतल्या ऋषिकेशात भौशीक सभेक संबोधीत केले. केंद्रांतल्या भाजपा सरकारान लोकांचे हित मतींत घेवन साबार निर्णय घेतले. जम्मू काश्मीरांतले 370 कलम काडून उडयले. वन रँक वन पेन्शन लागू केले. बायलांक आरक्षण लागू केले. केंद्रात भाजपाचे घटमूट सरकार आसा, ताका लागून भारताचो तिरंगो हो युद्ध क्षेत्रांत लेगीत सुरक्षेची गॅरंटी दिवपी आसा, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आपल्या उलोवपांत सांगलें. मोदी की मजबूत सरकार है, इसलिए आतंकवादियों को घर में घुसकर मारा जाता है. आज भारत में मजबूत सरकार है, इसलिए भारत का तिरंगा युद्ध क्षेत्र में भी सुरक्षा की गारंटी बन जाता है. ये भाजपा की मजबूत सरकार ही है, जिसने 7 दशक बाद जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 खत्म करने का साहस किया. भाजपाच्या घटमूट सरकारान 3 तलाक काडून उडोवपी कायदो चलणुकेंत हाडलो, हाचो उगडास ह्या वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भौसाक करून दिलो. ये भाजपा की मजबूत सरकार ही है, जिसने 3 तलाक के खिलाफ कानून बनाया. ये भाजपा की मजबूत सरकार है, जिसने महिलाओं को लोकसभा, विधानसभा में आरक्षण दिया. ये भाजपा की मजबूत सरकार ही है, जिसने सामान्य वर्ग के गरीबों को भी 10% आरक्षण दिया. फाटल्या 25 वर्सात आपणे 1200 प्रकल्प पुराय केल्यात, अशें उत्तर गोंयचे भाजपा उमेदवार श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. ताणें आयज ताळगांवा मतदारसंघात प्रचार केलो. फाटल्या 25 वर्सात आपणे केल्ल्या वावराची म्हायती तांणी ह्या वेळार दिली. ताळगांवा जाल्ल्या ह्या प्रचार बसकेक ताळगांवच्यो आमदार जेनिफर मोन्सेरात, पणजेचे महापौर रोहित मोन्सेरात, किशोर शास्त्री, दामू नायक आनी मुखेल कार्यकर्ते हाजीर आशिल्ले. फाटल्या 25 वर्सात आपणे कांयच केलें ना ह्या विरोधकांच्या आरोपात कांयच तथ्य ना, अशें श्रीपाद नायक हांणी म्हळें. आतां वेंचून आयल्या उपरांत ताळगांवां जी कामां आसतली ती आपूण करतलो, अशेंय उतर तांणी ह्या वेळार दिलें. पयली एक बेश्टें वता, प्रोजेक्ट सुरू करपाक वता, शेवटचे तर इलेक्ट प्रत्येक इलेक्शनाचो 6 म्हयने कांयच जायना. 5 वर्सांतले 6 8 6 म्हयने कांयच जायना. जवळ 1200चे आमचे 1100 प्रोजेक्ट पूर्ण जाले. मागीर गार्बेज व्हॅन आसतले, बाकी अशे सगळे नवीन नवीन प्रोजेक्ट आसता, तेजे लोकांक गांवांत गरज आसा, पंचायतीक गरज आसा, मुन्सिपालिटीक गरज आसा, ते सगळे तरेचे प्रोजेक्ट आमी केले. शेतकारांची येणावळ दुपेटीन वाडोवपाचें फटीचें आश्वासन दिवन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी सत्तेर आयले असो आरोप काँग्रेसीन केला. काँग्रेस पक्ष शेतकारांक जीएसटींतल्यान भायर दवरून शेती उपक्रम फायद्यात हाडपाचो वावर करतलो अशें काँग्रेसीच्या किसान विभागाचे राष्ट्रीय समन्वयक शैलेश अगरवाल हांणी म्हळां. आयज पणजेत काँग्रेस हावजात घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेत ते उलयताले. ह्या वेळार पक्षाचे महासचीव जितेंद्र गांवकर आनी उत्तर गोंय जिल्लो अध्यक्ष विरेंद्र शिरोडकर हाजीर आशिल्ले. मागे शेतकऱ्यांचं उत्पन्न दुप्पट करण्याच्या गोष्टी करून हे मोदी सरकार या ठिकाणी केंद्रात आलं होतं. मात्र कायम जी अनास्था आहे शेतकऱ्यांबद्दल ती बघायला मिळाली त्यांची. त्यांनी पीक विमा दिला, त्याच्यावर नाव गरीब शेतकऱ्यांचं लिहिलं आणि चंगळ मात्र औद्योगिक घराण्यांची आणि विमा कंपन्यांचीच त्यांनी केली. जसं आम्ही 2014 पूर्वी कर्ज माफ केलं होतं, तशी ऋणमुक्ती आयोग निर्माण करून शेतकऱ्यांसाठी ऋणमुक्तीचा आयोग निर्माण करून शेतीवरचं सगळं कर्ज माफ करण्यात येईल. त्याच्यानंतर जीएसटी फ्री ऍग्रीकल्चर आम्ही पाहू, जे आज कृषीच्या सर्व संसाधनांवर अयोग्य पद्धतीने जीएसटी लावण्यात आलाय. तर कृषी याच्यामुळे पुन्हा कृषीची इन्व्हेस्टमेंट वाढली आहे. अशा परिस्थितीत शेतीची इन्व्हेस्टमेंट लागत कमी करण्यासाठी आम्ही शेती उपयोगी वस्तूंवर लागणारं जे जीएसटी आहे ते एक्झम्प्ट करणार आहोत. काँग्रेस फुडारी युरी आलेमाव हांणी काणकोणा काँग्रेस कार्यकर्त्यां कडेन संवाद सादलो. ह्या वेळार इंडी युतीचे उमेदवार कॅप्टन विरिएटो फर्नांडीस, केपेंचे आमदार एल्टन डिकोस्टा आनी हेर पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले. गोंयांतली 105 किलोमिटर दर्यादेग मुरगांव पोर्ट ऑथॉरिटीच्या अधिकार क्षेत्रा खाला आसा आनी ताका लागून ह्या वाठारांत रावपी लोकांक रोखडोच त्रास सोंसचो पडटलो. आपूण पुराय दर्यादेग एमपीएच्या अधिकार क्षेत्रांतल्यान भायर काडपा खातीर वावुरतलो आनी गोंयकारांक थाकाय दिवपा खातीर वावुरतलो अशें उतर इंडी युतीचे उमेदवार कॅप्टन फर्नांडीस हांणी ह्या वेळार दिलें. काणकोण नगरपालिका, पैंगीण, आगोंद, श्रीस्थळ आनी गांवडोंगरी पंचायत क्षेत्रांतले काँग्रेस कार्यकर्ते ह्या बसकेक हाजीर आशिल्ले. आम आदमी पक्षाचो आमदार क्रूज सिल्वा हांणी वेळी मतदारसंघातल्या सगळ्या ग्रामपंचायतीच्या सरपंचा बरोबर आयज बसका घेतली. सगळ्या सरपंचांनी काँग्रेस उमेदवाराक वेंचून हाडपा खातीर वावुरपाचें ह्या बसकेत थारायला. वेळी मतदारसंघातल्या 8 ग्रामपंचायतीच्या वांगड्यांची बसका आमदार सिल्वा हांणी आपल्या कार्यालयात घेतली. हे बसकेक 8 ग्रामपंचायतींच्या सरपंचांनी हाजीर रावन प्रचाराचो आराखडो थारायलो. खबरापत्रात आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव. सबसे जरूरी काम मतदान. देश को सपोर्ट करते हैं, इसीलिए वोट करते हैं. बड़ी जोर शोर से तैयारियां चल रही हैं आपके स्वागत के लिए. इलेक्शन का दिन मतलब छुट्टी नहीं, ड्यूटी का दिन. सोशल मीडिया, मौज मस्ती सब बाद में, पहले ड्यूटी वोटिंग की. वोटर लिस्ट में नाम चेक कीजिए. वोटर सर्विस पोर्टल पे लॉगिन कीजिए. कौन सी डेट, कौन सा बूथ, सब चेक करेंगे, वोट करेंगे. तो जाइए, अपनी ड्यूटी निभाइए. ये सिर्फ निशान नहीं, शान है. लोकतंत्र में हमारा भी योगदान है. मेरा वोट, मेरी ड्यूटी. मेरा वोट, मेरी duty. Delivery boy has picked your order. अरे भाई, पता है भूख लगी है. 30 मिनट का मैसेज नोटिफिकेशन आया था ना. मैसेज के सहारे थोड़ी बैठ सकते हैं. कल आपने कुछ शेयर्स बेचे थे ना? हाँ, तो चेक किया? मैसेज आया तो था. सिर्फ मैसेज काफी नहीं है. आप शेयर मार्केट में कोई भी ट्रांजैक्शन करते हैं ना, तो स्टॉक एक्सचेंज से आए एसएमएस या ईमेल को अपने डीमैट अकाउंट और बैंक स्टेटमेंट के साथ भी टैली कीजिए. बेटा, भूख में ना दिमाग बंद हो जाता है. सोच कर, समझ कर, इन्वेस्ट कर. The VCs didn't really believe us, but they said 3,000 or 300,000 or 3 million. Welcome to the first season of B Cubed. Idea you have is not the idea that you're going to likely going to pursue in the long run. Ask me how did it feel to have finished it? To me, it felt as if it was just one more practice. Raw conversation, straight from entrepreneurs' minds. Which it is absolutely perfect. Because it will hamper employment. Climate convos. Which is a matter of great concern for all of us, are caused by humans. Sabir is saying it's primarily a change in our habits. Climate change. Because of excessive consumption. All diverse domain practitioners under one roof. Showreel presents Breaking Boundaries with Sabir Bhatia. विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल खबरो. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी मध्य प्रदेशांतल्या मांडवात एका भौशीक सभेक संबोधीत केले. लोकसभा वेंचणुकेत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या फुडारपणाखाला भारतीय जनता पक्ष वावुरता, जाल्यार दुसरे वटेन काँग्रेस पक्षाच्या फुडारपणाखाला काँग्रेसीचे लोक आसात अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलें. मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की टीम बनी है और दूसरी ओर कांग्रेस के नेतृत्व में कांग्रेस के लोग हैं. मैं आज आपको पूछने आया हूं, ये जो घमंडिया गठबंधन है, इंडी अलायंस है, उनका एकमात्र मकसद है अपने परिवारजनों को आगे बढ़ाने का है और नरेंद्र मोदी जी का एकमात्र लक्ष्य है गरीब, आदिवासी, दलित, पिछड़े समाज के हर व्यक्ति को आगे बढ़ाने का. एक और नरेंद्र मोदी जी है जिन्होंने करोड़ों गरीबों के लिए काम किया और दूसरी ओर अपने परिवार के लिए जीने वाले घमंडिया गठबंधन कांग्रेस पार्टी के लोग हैं. ये दोनों के बीच में आपने तय करना है. काँग्रेसीचे आदले अध्यक्ष राहुल गांधी हांणी आयज राजस्थानांतल्या अनुपगडात भौशीक सभेक संबोधीत केले. तांणी अग्निवीर येवजणेचेर टिका केली. काँग्रेस सत्तेर आयल्यार अग्निवीर येवजण रद्द करतले अशें तांणी सांगलें. हिंदुस्तान की जनता से अगर आप पूछें तो वो आपको बताएंगे पहले नंबर पर बेरोजगारी, दूसरे नंबर पर महंगाई. मगर अगर आप हिंदुस्तान के मीडिया से पूछेंगे या मीडिया को देखेंगे तो आपको लगेगा सबसे जरूरी मुद्दा अंबानी जी की शादी है. उधर आपको विदेश से हजारों लोग आते हुए देखेंगे. समाजवादी पार्टीचे अध्यक्ष अखिलेश यादव हांणी भारतीय जनता पार्टी फटीच्या आदाराचेर काम करता असो आरोप केला. लोकशाही खातीर भाजपा परस वायट असो आनी खंयचोच पर्याय ना अशें अखिलेश यादव हांणी म्हळां. भारतीय जनता पार्टी झूठ का सहारा लेकर के काम कर रही है. इनकी हर बात झूठी है, झूठे वादे जनता से किए हैं. इससे ज़्यादा खतरनाक काम लोकतंत्र में और क्या हो सकता है. बिहारात लोकसभा वेंचणुके वेल्यान भाजपा आनी आरजेडी फुडाऱ्यां मदीं उतरांचें झूज सुरू आसा. वेंचणुके उपरांत मतदारांनी इंडी युतीक संद दिल्यार प्रधानमंत्री जेलीत उरतले अशें आरजेडी उमेदवार मिसा भारती हांणी म्हणिल्लें. हाचेर भाजपाचे राष्ट्रीय महासचीव विनोद तावडे हांणी प्रतिउत्तर दिलां. भारतीय जनतेक भ्रश्टाचारी जेलीत गेल्ले जाय, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी न्हय अशें तांणी म्हळां. मिसा जी, लालू जी की बिटिया, वो तो ये कह लेंगे हम मोदी जी को जेल में डालेंगे. अरे देश की जनता सुनना चाहती है कि आप भ्रष्टाचारियों को जेल में डालेंगे या नहीं. अब इस स्तर पर ये अगर कैंपेन विपक्ष का जा रहा है कि कोई मरने की बात कर रहा है, कोई जेल में जाने की बात कर रहा है. काँग्रेस फुडारी आनी IT सेलाचे वांगडी रोहन गुप्ता हांणी भाजपात प्रवेश केलो. राम मंदिर मुद्द्याचेर काँग्रेसीन केल्ल्या राजकारणाचेर आपल्याक दुख्ख जाला अशें रोहन गुप्ता हांणी सांगलें. देश में, भारत देश में विचारधारा के दो मुख्य बिंदु है, एक राष्ट्रवाद की बात हो या एक सनातन धर्म के रिस्पेक्ट की बात हो. ये हर हर भारतीय के दिल में है. आज हम राम मंदिर की हम बात कर रहे हैं, ठीक है. आज आप बोल रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट में हम लोग ऑर्डर का आप सम्मान करते हैं. आप क्यों नहीं जाएंगे? अगर सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर का सम्मान करते हैं, कोई नहीं जाने की कोई बात नहीं थी. तो जब तक विरोधाभास रहेगा, विश्वसनीयता नहीं रहेगी. भाजपा फुडारी रविशंकर प्रसाद हांणी अस्तंत बंगालाच्यो मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांचेर खर टिका केल्या. अस्तंत बंगालात आपूण सीएए एनआरसी आनी यूसीसी लागू करपाक दिवची ना अशें ममता बॅनर्जी हांणी म्हणिल्लें. ताचेर जाप दितना भारतीय जनता पार्टी अस्तंत बंगालात तृणमूल काँग्रेसीक हारयतली अशें रविशंकर प्रसाद हांणी म्हळां. सीएए आनी एनआरसीचो कांयच संबंद ना अशेंय रविशंकर प्रसाद हांणी सांगलां. बीजेपी तो ऐसे ही इंटर कर चुकी है और कसके करेगी. सीए का कोई संबंध एनआरसी तो नहीं है. क्या वो नहीं चाहती हैं कि बांग्लादेश से आए जो विस्थापित हिंदू हैं, जो पीड़ित हैं, जो अमानवीय त्रासदी से त्रस्त हैं, उनको देश में स्थान मिले? क्या ममता जी खाली रोहिंग्या का संरक्षण देना चाहती हैं या संदेश खाली के शाहजहाँ शेख टाइप के लोगों को जो महिलाओं के साथ अत्याचार करते हैं? ये देख रहा है. इसलिए मैं ईद के दिन कोई राजनीतिक बात नहीं करूँगा. सबको शुभकामनाएं, लेकिन बंगाल के नतीजे चौंकाने वाले होंगे और भाजपा बहुत बुरी तरह से ममता जी को, उनकी पार्टी को परास्त करेगी. खबरापत्रात घेऊया एक ल्हानसोच विसव. कलकत्ता से न्यूज आ रही है कि वहाँ दंगे बहुत फैलते जा रहे हैं. स्थिति बहुत ही भयंकर होती जा रही है. वक्त आ गया है कि मुसलमान अपनी शक्ति, अपनी ताकत दिखाए, उसका इस्तेमाल करे. हिंदू हो या मुसलमान, सभी भारतीय थे. साम दाम दंड भेद किसी भी तरह से उन्हें समझाना जरूरी है कि उनकी भलाई, उनकी प्रजा की भलाई इसी में है कि वो हमारे मुल्क का हिस्सा बन जाए. जानू छू ज़्यादा गलत नहीं था. मुल्क के वास्ते उत्साह जरूरी है, जोश जरूरी है. प्यार से बात करते हैं तो कुछ मिल सकता है, माथे पे पिस्तौल रखेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा. सरदार the game changer हर रविवार प्रातः 11:30 बजे और पुनः प्रसारण रात 10 बजे सिर्फ डीडी नेशनल पर. देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. तुम्हें पता है इन्वेस्टर्स के लिए एक इन्वेस्टर प्रोटेक्शन फंड होता है, आईपीएफ. लेकिन अगर तुम्हारा ट्रेड एक्सचेंज पर एग्जीक्यूट नहीं हुआ या फिर कोई गारंटीड रिटर्न्स वाली स्कीम है तो ये आईपीएफ आपकी मदद नहीं कर सकता है. और अगर आपका ब्रोकर ही डिफॉल्टर बन जाए तो फिर आईपीएफ आपको कॉम्पेंसेशन दिला सकता है. कहाँ से सीखा? एनएसई की साइट पर. सोच कर, समझ कर, इन्वेस्ट कर. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6:30 बजे डीडी नेशनल पर. विसव उपरांत येवकार पळोवया मुखावेली खबरो. दिवचले मुस्लिम भावंडांनी ईद उल फित्र परब व्हडा उमेदीन मनयली. दिवचलचो फामाद निमुजगा हांगा मुस्लिम भावंडांनी ईदाची नमाज पडली. दिवचलचो मुस्लिम समाज ह्या वेळार व्हडा संख्येन हाजीर आशिल्लो. सगळ्यांनी शांतीन आनी एकचारान रावपाचो संदेश ह्या वेळार दिलो. मजगतीं फोंडेच्या 700 वर्सां पोन्न्या साफा मशिदींत मुस्लिम भावंडांनी ईद उल फित्र व्हडा उमेदीन मनयली. रमजान म्हयन्यांत उपास करून ही ईद परब मनयतात. साफा मशिदीचे इमाम जुनेद अहमद कादरी हांणी ईदाचे परबे विशीं म्हायती दिली. ईद फित्र का अजीम दिन है. इलाकाई तमामी अफराद ने अल्हम्दुलिल्लाह साफा मस्जिद में हाजिर होकर हमने बड़े ही तज़्को एहतशाम के साथ ईद उल फित्र की नमाज़ अदा की. अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हमने दुआ किया कि अल्लाह जल्ल जलालहू हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमन व अमान अता फ़रमाए. सारी दुनिया के अंदर जहाँ भी बेचैनी का माहौल है, अल्लाह सारी दुनिया में अमन व अमान अता फ़रमाए. बिलखुसूस हमने शहर गोवा के लिए खुसूसी दुआ की कि यहाँ जितने भी अफराद रह रहे हैं अल्लाह सब में इत्तेफाक व इत्तेहाद अता फ़रमाए, सबको मोहब्बत से एक दूसरे के साथ पेश आने की तौफीक अता फ़रमाए। और आज के इस मुक़द्दस दिन अल्लाह तबारक व तआला की हमने इबादतें की। रमज़ानुल मुबारक में हमने 30 रोज़े रखा। रोज़ा रखने के बाद अल्लाह तबारक व तआला ने हमें ये इनाम से नवाजा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी खेळां मळा वयल्या गेमर्सां कडेन भासाभास केली, जातूंत भारतीय गेमर्सांनी प्रधानमंत्र्या वांगडा तरणाट्यांच्या अपेक्षे विशीं चर्चा केली। ह्या वेळार प्रधानमंत्र्यांनी युवकांक प्रोत्साहन दिलें। आतां जो आमी तुमकां व्हिडियो दाखयतले तो 13 एप्रिलाक रिलीज करतले। We are here for a big moment. But that moment जब बस वो आ रहे हैं, हार्ट बीट स्टॉप हो जाने वाला मोमेंट था वो। स्वागत है आप सबका। अच्छा होने दीजिए। 1-on-1 जब हम उनसे साथ में मिले, हमें लगा ही नहीं कि हमारे एज में इतना डिफरेंस है। मैं कलर करके बाल वाइट करता हूँ ताकि जहाँ लोगों के लगे वो मैच्योर हो। पीएम सर से बात करते हैं तो ऐसा ही लगता है कि हम हमारे एक फैमिली मेंबर से बात कर रहे हैं। 2019 में I think मैं बोलता हूँ कि गेमिंग काफ़ी स्पीड पकड़ी, रफ्तार पकड़ा। हमारी जो मिथोलॉजी है जो उसके अराउंड काफ़ी गेम्स डेवलप हो रहे हैं अभी। गवर्नमेंट is recognising हमारी क्रिएटिविटी। अरे सब कुछ मेरे आने के बाद हुआ। क्या आपको ये फेस करना पड़ता है, गेमिंग एंड गैम्बलिंग, इन दोनों की लड़ाई आपके सामने आती होगी, तब आप कैसे हैंडल करते हैं? सर आरएमजी और स्किल बेस्ड गेमिंग को बहुत हाई टाइम हो गया कि डिफरेंशिएट करे। और क्या लगता है लड़कियों का इसमें आना कितना संभावना बढ़ती है? जब मैंने शुरू किया था तो मेरे पास भी 100-200 ऐसे लड़कियों के मैसेज आते हैं कि हमने आपको देख के स्टार्ट किया। हमारे इंडिया में भी लड़कियां टेक फील्ड में और गेमिंग फील्ड में आगे आ रही हैं। ये आप पहन लीजिए। पहले तो मिला। सर बहुत जल्दी कैचअप कर रहे थे। अगर मैं अपने पापा को भी सिखा रहा होता ना, वो फर्स्ट ट्राई में इतना ज्यादा नहीं कर पाते। पीएम के साथ गेम खेलना I think ये वंस इन अ लाइफ वाला एक चीज हो गया जो मैं I think कभी नहीं भूल पाऊंगी। वो को कूलेस्ट पीएम को गेमर टैग देना चाहिए। तो वो हमें क्या कहते हैं, नमो OP. Who is the biggest influencer in India? It's our prime minister. मैंने उल्टा दोस्तों में फैला दिया था कि खेलो मेरे साथ। मैं बीमार हूँ, तुम भी हो जाओ। लोग अब गेमिंग को एक अलग नजरिए से देखेंगे। I think Indian gaming peak. Mummy papa तुम्हारा बेटा मोदी जी के साथ मिल गया है। सीबीआयन भारत राष्ट्र समितीच्यो फुडारी के कविता हिका कथित दिल्ली अबकारी धोरण प्रकरणात अटक केल्या। सीबीआयन हालींच ह्या प्रकरणा संबंदान हांची तिहार जेलीत चवकशी केल्ली। ह्या प्रकरणात तिका ह्या आदी ईडीन अटक केली। 15 मार्च सावन त्यो जेलीत आसात। हरियाणातल्या महेंद्रगड जिल्ह्यांतल्या उन्नाई गांवा लागसार आयज एक स्कूल बस परती जाल्ल्यान 8 विद्यार्थ्यांक मरण आयलें, जाल्यार कितलेशेच जाण जखमी जाल्यात। बसीच्या चालकाक अटक केल्या अशें पुलिसांनी सांगलें। जखमी विद्यार्थ्यांचेर इस्पितळांत उपचार सुरू आसात। हरियाणाच्यो शिक्षण मंत्री सीमा त्रिखा हांणी इस्पितळांत वचून जखमी विद्यार्थ्यांची खबर घेतली। ह्या बस अपघाताचेर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी दुख्ख उक्तायला। अपघातात मरण आयिल्ल्या भुरग्यांच्या घरच्यां खातीर तांणी संवेदना उक्तायल्या। सोशल मिडिया पोस्टा वरवीं तांणी जखमी विद्यार्थी बेगीन बरे जावचे अशी प्रार्थना केल्या। थळावे प्रशासन पिडीत आनी तांच्या घरच्यांक पुराय मजत करता अशें तांणी म्हळां। आयपीएल क्रिकेट सर्तीत आयज मुंबय इंडियन्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू हांचे मदीं खेळ जातलो। आयज सांजे 7:30 वरांचेर मुंबयतल्या वानखेडे स्टेडियमार हो खेळ जातलो। काल हे सर्तीत गुजरात टायटन्स पंगडान राजस्थान रॉयल्स पंगडाचेर 3 गड्यांनी जैत मेळयलें। जयपुरांतल्या सवाई मानसिंग स्टेडियमाचेर हो खेळ जातलो। आतां पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 33.6 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परत एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. भाजप सरकारान लोकांच्या हिता खातीर साबार निर्णय घेतल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उत्तराखंडात जनसभेक केले संबोधीत. फाटल्या 25 वर्सांत आपणे 1200 प्रकल्प पुराय केल्यात. भाजप उमेदवार श्रीपाद नायक ताळगांवां मतदारां कडेन सादलो संवाद. शेतकऱ्यांक फटीचें आश्वासन दिवन प्रधानमंत्री मोदी सत्तेर आयले, काँग्रेस पक्षाचो आरोप. पुराय देशासयत गोंयांतूय मनयलो ईद उल फित्र. मुस्लीम भावंडांनी नमाज अदा करून एकामेकांक दिली परबी. आनी आयपीएलांत आयज मुंबय इंडियन्स आनी रॉयल चॅलेंजर्स बंगळुरू मदीं जातलो खेळ. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमची Facebook page DD news Panaji, X handle @DD news Panaji आनी यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवपाक शकतात. तशेंच डीडी चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फ्री डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228चेर तुमी पळोवपाक शकतात. आनी इतल्यान खबरापत्रां हांगा सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजेच्या 4 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.